friends, we are back again with yet another interview. Today we are come in South Goa to meet a MLA who has been involved in active politics for around 20 years now. He is a well-educated engineer. Yes, we are talking about Cruz Silva, the Aam Aadmi Party MLA from Delhi. Today, he is one of the MLAs who has been raising important questions in the assembly. We are going to talk to him about all the issues, the assembly session where he raised the important issue of Manipur, the education, the 12th set JEE, NEET, and see what purview in the assembly you raised some very important issues. Being an engineer into construction background, how did you come up into politics? So actually I'm 1992 passed out of engineering. Then so I'm local Inga business started. So then so now social work. So social work so activities करता मागी मतलब किते injustice जाता है म्हणजे local level ला त्यांना पंचायत इन्वॉल्व झालो पंचायत एज अ पंच म्हणून त्यांना म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी डायरेक्ट सरपंच जावपाक सो जेन्ना तें करप्शन बी जाता तें सगळें बंद करता आनी हांवें प्रॉमीस केलें दोनूय टर्म करता म्हणून सो 2 टर्म हांवें केलें 10 years पंच जालो तितून 7 years ऑलमोस्ट सरपंच जालो मागीर हांवें सोडलें पंचायता इलेक्शनां सोडलीं मागीर फक्त मागीर 2007 जेन्ना आम आदमी पार्टी येयली तेन्ना तेंगे आयडियोलॉजी सो हांवें परत पॉलिटिक्सान येयलो एसेंब्ली लेवलाचेर सो तेन्ना म्हणटा हांव पिड्यार जालो 22 परत आम आदमीचेरय बसलो आनी तेन्ना आमी जिखले. What did you like about Aam Aadmi Party that you joined and you? Their stress was more on education, non-corruption, and together health. So their issues were good. So same आमी corruptionाचे आमी पयलीं सगळे पंचायत लेवलाचेर सो एड्युकेशन म्हणजे आमी हाडलेलें पयलें हेल्थ सर्वीस आमची कॉन्स्टिट्युन्सी कांय आसूंक ना सो हे इश्यूआंचेर लागून आमकां तें सांग बरो लागलें. See, you have been into this active politics of this constituency or maybe the panchayat, Ambini, what we spoke about. You know the politics of this place very well. So as an MLA, have you been able to do the works what the village needs? लोकांक कितें जाय आसलें कामां ती तुका खबर आसली. सो कितें कामां घेवची अशी तुजी प्रायोरिटी आसली? आतां तेंच लेवलाचें आतां हेल्था वाटेन एड्युकेशन इम्प्रूव करपाक प्लस इन ट्रान्सपोर्ट सिस्टम कितें आसा पयलीं आमचे प्रायवेट बस तितून नाय जायते ट्रान्सपोर्ट बस नाय रुटाचेर प्लस आमची फिशींग कम्युनिटी तांकां डिफिकल्टी आसता सो हे स्पोर्ट्सा वाटेन आमची ग्रावंड आहा सारके मेंटेन ना नाजाल्यार 15 years बॅक स्टार्ट केल्ले अजून कंप्लीट जालें नाय हे सगळे प्रोजेक्ट घेवपाक हांवें सगळे प्रोजेक्ट घेतले हे इश्यू हांवें एसेंब्लीकूय रेज केल्ले आनी ते हांव फाटीं कंटिन्युअस एफर्ट घालीता हे कंप्लीट जावपाक. Okay, but being in the opposition, how difficult it is to get your projects passed? डिफिकल्टी आहा पूण कितें मातशें कंटिन्युअस फॉलो अप करपाक पडटा पद वचून ट्रीट मारपाक पडटा रिमायंडर दिवपाक पडटा सो दिसता म्हाका स्टार्ट जातलीं कामां जातलीं इलेक्ट्रिसिटी हाडीन पावर हाडीन आतां आमचे टेंडर 2 टेंडर जाल्ले एक काम आमचें स्टार्ट जाल्लें 33 kV फ्रॉम कुंकोळी टू वेर्ली मेन आमकां कित्याक कंटिन्युअस पावर डिस्ट्रक्शन जातालें सो तेजेर आमचे एटलिस्ट 40-50% सेव जातलें सॉल्व जातलें तें सो ह्या आनीक 2 फायलो Is the CM cooperative? सो एश्युरन्स दिला तेणें पूण फायल अजून पेंडींग अजून हें जालें ना टेंडर जालें ना पूण फायनान्सान हांवें ते पास जावपाक जाय सो आमची पंचायत घरां आहाय. Almost एक 18 महिने जाते any of the projects passed? ओन्ली पावर डिपार्टमेंटान आमचे प्रोजेक्ट पास केल्ले आहाय आनी म्हणटा WRD एग्रीकल्चर आमचे जायत मुखार गेल्ले एग्रीकल्चर सायडीन आमी शेतां रोवपाचीं कल्टिवेशन जायत स्टार्ट केल्या वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर शिवाजी ताणें जायत हेल्प केला सो एग्रीकल्चर रवी नायका तोय आमचो दुर्गा फार्म थिंगाय तो प्रोजेक्ट स्टार्ट जालो जायत वर्सां जालीं पेंडींग आसलो सो पूण पंचायत घर प्लस स्पोर्ट्स ग्रावंड कितें आसलें तें आमचें सामकें स्लो आहाय. आज बस चीफ मिनिस्टर इज कोऑपरेटिव्ह का विचारले कित्या खातीर म्हणल्यार लास्ट इयर तुका सरप्राईज दिवन सीएम केम टू युअर हाऊस फॉर क्रिसमस. वर यू शॉक्ड एट दॅट टायम? सडनली ताणें फोन मारलो कितें विजीट करता म्हणून तुमी आहा तर सो त्या टायमार हांव घरा कडेन आसलो सो हांवें ताका सांगलें हांव आहा घरा कडेन सो ताणें येवन मागीर विश केलें. बट हैज ही बीन कोऑपरेटिव्ह? तेन्ना सेम तुवें घातलो ताका सो पावराचें
प्लस ती आमचे स्पोर्ट्साचे पंचायत घराचे आनी पंचायत घर आमी चिंचिणी हय लास्ट 15 years जाले पण असो ना एक पंचायत घर कंटिन्युअस हांव तेजे बरोबर फॉलो लास्ट असेंब्लीकूय ताणें म्हाका एश्युरन्स दिलो फेज 1 आहा ती पंचायत घर ती आमकां स्टार्ट करतलो म्हणून तेजे पासून आरेला सांजे दी आरेल ती एक सामकी एक विलेज जाल्ली निग्लेक्ट जाल्ली कांयच कसलें थिंग डेव्हलपमेंट जावना फाल्यां एक ग्रावंडाचें स्टार्ट जाल्लें आतां थिंगा हेल्थ सेंटर घालपाक एश्युरन्स दिलो आमकां थिंगा न्यू Yeah, I read it in one of your interviews कि the health center in the constituency there is no health facility now. म्हणजे एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमकां चिंचिणी हय चिंचिणी हिंगा कवर करता आमी सावथ हिंगा आमची कावलसी कार्मोना ओल्ड ती एरिया पासून हिंगा आहे आनी थिंगा स्पेस सामकी लेस आहा एक्सपांडूय करपाक जायना सो प्रपोजल आमी चोयताय थिंगा घालपी एक्सपांडूय करपाक पूण आमकां आजून प्लॉटा फायनल जावना प्लॉट घेतले काय थिंगा एक्सपांड करतले ते आनी आरेला कितें जाता तेमकां हिंगा कुत्तोरी वचपाक पडटा तेमकां थिंगा ट्रान्सपोर्टूय ना सो तेमकां आमी प्रपोज थिंगा इंडस्ट्रियल स्टेटान कित्याक थिंगा प्रॉब्लम आहा थिंगा इंडस्ट्रियल स्टेट आहा लेबर्स आहा थिंगा क्रॅशर्स आहाय थिंगा रेल्वे लायन थिंगा पोल्युशन थिंगा जाता प्लस एक गोवा कार्बन फॅक्टरी म्हणा जायत वर्सां थिंगा कार्बना लागून थिंगा लोकांक हेल्थ पिड्यार जाता पूण आजून पासून थिंगा एक बरो हेल्थ सेंटर ना सो पळय एश्युरन्स दिलो म्हाका सीएमान थिंगा ती आमकां कन्सिडर करना आमी थिंगा एक शेड आहा इंडस्ट्रियल शेडान जायत वर्सां बंद आहा ती आमी मागल्या हेल्था लागून ट्रान्सफर कर आनी ती थिंगा एक हेल्थ सेंटर घाल So CM करता म्हणा have you spoken to the health minister? या हेल्थ मिनिस्टर ऑलरेडी लेटर केल्या लेटर आतां लास्ट विकान डायरेक्टर हेल्थान आमचो डॉक्टर बाला कुत्तो ताका थिंगा इन्स्पेक्शनाक धाडला आनी इन्स्पेक्शन आसोन डॉक्टर बालान ताका रिपोर्टूय दिला पॉझिटिव्ह रिपोर्ट दिलो म्हण सांग You've been MLA of South Goa constituency in South Goa. South Goa development एक problem also aha in most of the constituency. People's opposition is there for most of the projects. How difficult is it to convince the people for developmental projects? डेव्हलपमेंट आतां कित्याक चडशे आमचे Mobile towers, road widening, मोबायल टावर जाताले ते डायरेक्टली तांकां परमिशन मेळटालें येताले आनी चडशे आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी ते प्रायमरी स्कुल्स आहाय थिंगा गव्हर्मेंट स्कूल आहाय थिंगा त्यो प्लेस तेमी दिले सो थिंगा आमचे भुरगे आसताय प्लस थिंगा क्रावडेड एरिया ते आमी ओपोज केले मोबायल टावर घायनाक म्हणना तेमकां आमी दुसरे सायडीक म्हणले ते पळय सांजे दियार आमी तेंका दुसरे सायडीक No, I'm not asking you about specific mobile tower, but there is opposition for everything. Most of the projects in South Goa. So village is in South Goa and which is also facing this problem. मोस्टली कितें आमचे सांजे दियार थिंगा सडनली सब डिविजन जाता वो थिंगा आमचे कितें एक सर्वे प्लॉट आहलो 18/1 थिंग कितें जालो सडनली तो इंडस्ट्रियल झोन म्हण आहलो सडनली तो रेजिडेन्शियल सेटलमेंट म्हणून गेलो सो थिंगा ते तसले प्रोजेक्ट लोक ओपोज करता About education, see, you are considered as one of the well-educated MLAs in Goa Assembly. You raised an important issue of JEE, NEET. Can you just elaborate on that? What exactly you wanted to say? टेक्निकल म्हणजे एड्युकेशन एडमिशन जाता जाल्यार तुका आमची पयली जेन्ना आमी हायर सेकंडरी आहले तेन्ना डायरेक्ट बोर्ड एग्जामी पर्संटेजीन तुका एडमिशन मेळटालें मागीर जी सेट येयले ते बोर्ड एग्जामीय तुवें आन्सर करपाक जाय जी सेटाचेर तुका एडमिशन मेळटा तेगे मार्क्सा प्रमाणे एडमिशन मेळटा पूण आतां कितें केलां गव्हर्मेंटान जी सेट काडल्या आनी जेई घायले जेई आन्सर ते डिपेंडींग ऑन जेई तुगे रँकींग कितें आहा मार्क्सा प्रमाणे तुका एडमिशन मेळटलें पूण जेई तुका ती पोर्शन आहा तें 11th स्टँडर्ड आनी 12th स्टँडर्ड आनी थिंगा बोर्ड एग्जाम फॉर 12th आतां आमची कॉलेज हायर सेकंडरी आहाय त्यो जे टिचर्स आहाय ते वेल वसाय बरे रिजल्ट येता पूण तो फकत सिलेबस 12 बोर्डाचो तेमकोडे जेई सिलेबस कवर करपाक जावपाक ना आतां कितें जातलें जेई आतां जायत कोचिंग क्लासीस येयले ही आतां इनडायरेक्टली तूं कोचिंग क्लासीस प्रमोट करता जालो कोचिंग क्लासीसां वयता जाल्यार तुका 6 लाख जाय 11th आनी 12th सो आतां बॅकवर्ड कोण विलेजान कोण रावताय तेंकां तें करपाक जावपाक ना आनी जे भुरगे जेई कोचिंग घेताय तांकां एडवांटेज मेळटा ते एग्जाम आन्सर करपाक आनी तांकां जाय तसो चॉयस मेळटले पूण आमचे ते भुरगे 12th कितले 90% पासून घेयले म्हण बोर्ड एग्जामी तांकां जेई डिफिकल्ट जातली तेका लागून हांव म्हणटालो जेई भुरग्यां आतां बॅकवर्ड कोण
फ्री कोचिंग क्लासेस दिवच्यो. सेंटर एक तालुका लेवल एक सेंटर कोण इंट्रस्टेड भुरगे आहेत ते येतले. जशें आतां आमी फुटबॉल किंवा स्पोर्ट्स सकाळ 6 पासून कोण इंट्रस्टेड आहाय ते भुरगे येताय. ते पेरंट्स पावयताय ते भाशेन जेई कोण सारकें स्टडी करपाक ते भुरगे येतले. तांकां ट्रेनींग जाय. ट्रेन दिना जाल्यार तांकां प्रॉब्लम जातले कित्याक तांकां जेई आन्सर करपाक डिफिकल्ट जातलें. आतां तुका तेंय सांगलां सेम नीट एग्जाम पयलीं सेम आसलें 12थाचे तुगे मॅथ्स फिजिक्स आनी बायो घेतला फिजिक्स केमिस्ट्री बायो घेतला तुका एडमिशन मेळटालें ते पर्संटेजेर. पूण आतां नीट एग्जाम आतां नीटाक कितें चलयताय एडमिशन मेळटा हांवें सर्वे काडला प्लस हांवें क्वेश्चनींग घायलें म्हाका आन्सरूय मेळ्ळा एका कॉलेजीचो कितले भुरगे येताय ती फर्स्ट अटेम्पाक 50% आनी ती सोंपी भुरगीं कोण कोचिंग क्लासीस जाय ते कोण कोचिंगाक वचना जाल्यार तुका नीट आन्सर करपाक जायना. कित्याक हांवें एग्जाम्पलूय दिलो म्हगे कॉन्स्टिट्युन्सी एक भुरग्याक 95% SSC 92% बोर्ड बरो आन्सर पूण ताका नीटा ताका 234 कित्याक तें नीट ताका कोचिंग क्लासीसाक गेलो जाल्यार ताका मेळटालें नाजाल्यार डायरेक्ट फिजिक्स केमिस्ट्री बायोचो डायरेक्ट. What is the response of the CM? सीएम म्हणल्यार आतां यशोदन तितलें हें कोण ना म्हणल्यार कोचिंग क्लासीसाक कन्सिडर करता म्हणल्यार. Secondly, you raised a very important issue which became a very controversial thing in the assembly about the Manipur issue. Many MLAs were suspended, including you. Just wanted to ask you what exact discussion did you want on that day, and what resolution did you want to take? आमी रेजोल्यूशन कितें घायलें फकत थिंगा पीस डिस्कस करपाचो एप्यूल करपाचें पीस जाय. थिंगा रिलिजियस स्ट्रक्चर्स म्हणटाय ते बंद जावपाक जाय. लोकांक एकठांय एक डायलॉग करपाचें सेंटर स्टेट गव्हर्मेंट लोकांक एक डायलॉग करपाक ती पीस हाडपाक जाय कितलें. That was the only thing. तितलें आहलें रेजोल्यूशन धाकटें 7-8 लायन्स कितें आहलें ती. तूं जाणा तेज्या पयलीं तेमी आनी कितें Because रेजोल्यूशन. I know I took a bite from you that day, and you said that that situation could arise in Goa. Do you think फियर आहा लोकांक कित्याक सोंपट्या आतां फेसबूक खंय चोयल जाल्यार तेज्या पयलीं हिंगा स्टेटमेंटूय जाल्ले आमी तें इन्सिडंट काडलें बिफाचें आमचें कॉन्स्टिट्युशन जाता तें. सो तो फियर येयलो आहा लोकांक कित्याक तें सिट्युएशन हिंगा जावपाक शकता. Goa, as of now, late, has been witnessing a lot of statements like this. See, what happened in Kalamgod, you know about the Shivaji statue. Then again, what Father Bolmek said. And all this, do you think the situation right? कितें कोण उलयता तेजें रिएक्शन जायना. सेम आतां आमी चिंचणी इन्सिडंट 2-3 दीस पयलीं मडगांव जालें. थंय कोणा एकल्यान म्हणलें तेका सपनां देव येयला. But all this, does it augur well for democracy? नॉट गूड न्हू कित्याक अशें करून आमच्या गोंयांत जायना आहलें Yeah. आनी तें दुसऱ्या स्टेटान जातालें पूण आतां तें हिंगाय पावलां. What is your message that the elected representatives or the people who are recognized people should make such statements on any issue, be it Hindu, be it a Catholic, or be it a Muslim? Don't you think the elected people, the people who are recognized, should कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यूज स्टेटमेंट करप न्हू कित्याक आमचे मदें आमी रिलीजन रावता सगळे भाशेन लोक केन्नाय कसलें प्रॉब्लम जाल्लें नाय. सो आमी जाता तें एवॉयड करपाचें कित्याक हें जाता कितें आमची गोंयकार कोण नाय ते कोण येता भायर इन्स्टिगेट करता मागीर आमगे रिएक्ट जाता. But talking about all this, you also raised the issue of Shivaji in the assembly. Was it necessary at this time? Because the atmosphere does not favor all these things right now. हांवें छत्रपती शिवाजी कांय केलें म्हणना हांवें कितें आमी ते आसा हेरिटेज पॉलिसी डिस्कस करतले. Yeah, but was it necessary to discuss that expense? एक्सपेन्सिव हांवें दुसरे पासून ट्युरिजमाक कितें डिस्कस केलें डिमांड्साचेर बी आयटी सो इव्हेंटाचे सोंपट्या कडेन म्हणलां इव्हेंट्सां म्हणा काय पूण आमचे आतां कन्जर्वेशन सायट्स आहाय त्यो प्रिजर्व कराय. सो दुसरे डिपार्टमेंट हांवें म्हणलां इव्हेंट्सां म्हणा काय. So basically, your statement was not specific to Shivaji. कितें शिवाजी म्हाका येयलें थिंग टॉपीक कित्याक थिंगा हांवें तेंय मेन्शन केलो 7th century तेगे फोटूय आहा तो आतां घेवन ना तस तें प्रिजर्व आतां म्हाका शिवाजी गेली आयडियोलॉजी आहा तेगे प्रिंसिपल तें हांव फॉलो करपा जाय. पयस थिंग म्हळें तेगेले रूल काडले तो कितकोन रूल करतालो ते शिकोवपाक गरज आहा.
तेका न्हू आमच्या गव्हर्मेंटा सगळे MLA तेगे प्रिंसिपल आमचे तीन पयशे म्हण सरपंचा म्हण कित्याक तेगे unnecessary expenditure of events. शिवाजी पयशे सरपंचाचे पंच मे इलेक्टेड तेगे तो कितको रोल करता ते सो आतां गव्हर्मेंट तेगे प्रिंसिपलान फॉलो केलो जाल्यार कांयच प्रॉब्लम ना तो सोपट्यान घेवन भोंवतालो एकू कम्युनिटी न्हू सोपटे कम्युनिटी घेवन भोंवतालो सो आतां कितें जालो हिंगा आतां शिव तेगे जॉयंट एक रिलीजन आसा शिवाजी एक रिलीजन आसूं ना Basically wanted the CM instead of celebrating Shivaji's birth anniversary. Promote his principle. Yeah, promote his principles. So कित्याक थिंगा पयशे थिंगा म्हळ्यार But here in Goa, is the opposition really united? Yesterday itself, Vijay Sarza makes a statement. There is no opposition unity in Goa. How do you feel? You were part of the opposition unity in the assembly. What do you आमचे feel? ऑपोजिशन चार पार्टी आहे डिफरंट पार्टी आहे तेंगे डिफरंट आयडियोलॉजी पूण गव्हर्मेंट एकूच आमी सगळे बराबर केला But have you seen Vijay Sarza's interview where he says that there is no opposition in Goa? ऑपोजिशन इन्व्हर्ट पूण ऑपोजिशन आहा म्हणून ते इश्यूवांचे आमी सगळे एकठांय आसलेले So you feel opposition is united. फॉर इश्यूज फॉर गोवा आमी सगळे युनायटेड आहे Thank you, Cruz Bab. You gave us your precious time and answered all the questions. And we wish you all the best. And we hope you take up a lot of development works in your constituency and see your constituency develop. Thank you very much. Thank you.